गुड मॉर्निंग. मुझे डिस्टर्बन्स आयिल्ले, सॉरी. आम्ही कितेंय तर केलें आमकां पचतलें म्हणून ते पचोंक ना. देव आसा मुखार सरता, ताजेर प्रत्येक एक्टिव्हिस्ट जेन्ना मुखार सरता ताजेर केसीस घालता, ताका सप्रेस करपाचो प्रयत्न चालू आसा सध्या ह्या सरकाराचो. आणि सरकाराक इतलेंच सांगूंक सोदता की आज अशें केन्नाच जावपाचें ना की आमकां एक्टिव्हिस्टांक एकटे सोडटले लोक. खुबशा लोकांनी आमकां हेल्प केल्लो. काही कितलेशे लोक आमचे 12 जाण आमचे जे केसीस घातलेल्या तांच्या लोकांनी तांकां विटनेस रावल्ले. ताजे नंतर तांकां आमचे बॉन्ड दवरपा लागून रावल्ले. सो आमचो लॉयर जो कॅरोलायन आसा आनी प्लस आनी ग्रुपाचो आनी एक लॉयर आशिल्लो, तर दोगां लॉयरांनी आमकां जस्टीस मेळोवन दिले. लॉयर हॅव सिन्सियरली, आय वूड लायक टू से कॅरोलिन कुलासो, thank you so much Caroline madam that you have helped us. You also been an activist come advocate. तुम्ही खऱ्यांनीच आमकां खूब मदत केली आणि ह्या मदतीक लागून आमकां एक कॉन्फिडन्स मेळटा की बरे एडवोकेट्स जेन्ना आमच्या फाटल्यान आसता, एडवोकेट रिचर्ड आसा, एडवोकेट नायजल आसा, खुबशे एडवोकेट जे आसा जे सिन्सियरली एक्टिव्हिस्टांक लागून हेल्प करता. आणि अशें जेन्ना आमकां हेल्प करता तेन्ना आमकांय कॉन्फिडन्स मेळटा. एडवोकेट रायन आसा आणि एडवोकेट शेन आसा, खुबशे लॉयर जे आसा पळय जांच्यांनी आमकां हेल्प केल्ले आसात, जांकां आमकां मार्गदर्शन दाखयल्लें आसात आणि हे मार्गदर्शनान आमी आज पर्यंत ठाम आसा. हांव एक गजाल ह्या ग्रुपाक सांगूंक सोदता आणि फ्रांसीस सिल्वेराक सांगूंक सोदता की फ्रांसीस सिल्वेरान भायर येवन माफी मागपाची गरज आसा. कित्याक आज तुवें इतल्या आमी एक्टिव्हिस्ट जावन तातूंत आनी खुबशीं बायलां आशिल्लीं जांकां तुवें इतले त्रास झाले आणि तू प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन तुवें सगळ्या जनतेक सांगलेलें की आमी स्टंट करता, आमी रॉंग आहा म्हणून. जाल्यार आयज कोर्टान डिसिजन ऑलरेडी दिल्लें आसा आणि आयज कोर्टाचेर तुकाय खबर आशिल्लें की हें सगळें चुकीचें घडटा म्हणून, पूण तुका सगळें खबर आसतना सुद्दां तुवें लोकांक त्रास केल्ले आसा. आयज खरो तर तूं मनीस आसा जाल्यार तुवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवचें. जितले सरपंच मुखार काडलेले ते प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुवें माफी मागची, लोकांकडल्यान माफी मागची की बाबा हें जे कितें घडलां तें आपणे घडोवन हाडलेलें, हे चूक जाली म्हणून माफी माग लोकांकडल्यान. एक त्रास जे लोकांनी काढला पळय ह्या केसींक लागून, अशें केन्नाच तांकां हें करचें. घराची हाऊस वायफ ह्या असल्या भुरग्यांचेर तुमी केसी घातलेली आहा जे भुरगे बाबडे केन्ना येवंकूच ना थंयसर आणि ते घरा कडेन न्हिदोन आशिल्ले, तांचेर सुद्दां रिवेंज काडलेलो आसा तुमी. म्हळ्यार तुमी आज तुमकां खंयच्या एंगलान तुमकां लोकांनी वोट मारपाचें हेंय लोकांकडे क्वेश्चन करचें. सो आज म्हाका दिसता की आमी सदांच म्हणटा न्हू, देव केन्ना तरी आमकां पावतलो. देवाक जाय तेन्ना त्याच टायमाचेर देव पावतलो. लक्षात घ्या, म्हाका खात्री आसा 2027 आमी चेंज करपाचें ना. गोंयकार चेंज करपा लागून आमची ताकद उरलेली ना, आमची एक्टिव्हिस्टांची ताकद उरलेली. गोंयान 27 देवूच कितें आहा तें दाखयतलो आनी ऑलरेडी सुरवात जाल्ली आसात. बाय इलेक्शन्स बीन लागीं पावपाचे आहा खूब जाणांचे, जांच्यांनी लोकांच्या देवाच्या फुडें एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार मागणी केल्ली, लोकांची फकाणां उडयल्ली आणि पयलो म्हणटा तो दिगंबर कामत. सो ह्या लोकांनी जे देवाची फकाणां उडयल्ली आसात, देवाचो इन्सल्ट केल्लो आसात, 2027 पयलीं काही गजाली घडपाच्यो आसा आणि त्यो घडटल्यो. आणि देव हा पळय सगळो कंट्रोल आपल्या हातीन घेतलेलो आसा. ह्या शिमेवयल्या राखणदार आहा पळय आमकां राखतले ही आमकां खात्री आसा. आणि परत एकदा हांव सगळ्यांक, जितल्या लोकांनी आमकां आमचो त्या टायमाचेर टफ टायमाचेर आमकां सपोर्ट केल्लो, जे एक्टिव्हिस्ट, जे एनवायरमेंटलिस्ट, जे पॉलिटिशियन्स आतां सध्या प्रेझेंटली पॉलिटिशियन जाल्ले आहा तांच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो, हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जांच्यांनी आमकां बॉन्ड दवरपा लागून हेल्प केल्लो आसत तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आणि आज स्पेशली विदाउट द प्रेयर्स कांय जावपाक शकना. त्या टायमाचेर जेन्ना आमचे कंप्लेन जाले खुबशे आमकां प्रेयरांस दवरले. सो आय वूड ऑल्सो थँक ऑल दोज पीपल हुएवर इन डिफरंट वे हॅव contributed to pray for us or contributed physically or contributed in terms of advocate fees. I would like to say thank you so much. आमकां असो तुमचो आशीर्वाद आसो आणि आमी इतले एश्युरन्स दिता की आमचे ज्या भाशेन आमी काम करता तेजेन दुगणा आमी काम करतले आणि गोंय साल्वार करतले. देव बरें करूं.